नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या खाशेल्या सुवाळ्यांत 2024 आनी 2025 वर्सा खातीर 100 वयर कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीची फेलोशीप आनी पुरस्कार भेटयले. देशांतल्या सादरीकरण कला, संगीत, नाच, नाट्य, लोक आनी आदिवासी कला, कठपुतली, पारंपारीक नाट्य आनी हेर संबंदीत प्रकारांत योगदान दिल्ल्यां खातीर हे पुरस्कार दिल्यात. ह्या वेळार उलयतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें, जो कलाकार आज सम्मानित हुए हैं वे मिलकर भारत का एक सांस्कृतिक मानचित्र प्रस्तुत करते हैं। ऐसा मानचित्र जिसमें इस देश की मिट्टी से उपजे कथाएं और गीत जुड़े हैं। विविधता से भरी इस धरती के नृत्य और उत्सव समाया हुआ है। इसकी भाषा बोलियों की सदियों से बनती आ रही संस्कृतियों की वही बसी हुई है। 19 जुलयाक जाल्ले नोकर भरती परीक्षेत पेपर फुटिल्ल्याचो आरोप जाल्ल्यान पंजाब आनी हरियाणा उच्च न्यायालयान 454 फार्मासी अधिकाऱ्यांची नेमणूक प्रक्रिया स्थगीत केल्या. ह्या पदांची जायरात फरीदकोट हांगच्या बाबा फरीद युनिव्हर्सिटी ऑफ हेल्थ सायन्सीस हांच्यांनी केल्ली. फुडली सुनावणी 17 सप्टेंबराक जावपाची आसा. पंजाब पुलिसांनी हाचे पयलीं फरीदकोट, कोटकपुरा आनी फिरोजपुरांतल्या 25 परीक्षा केंद्रांनी आंतरराज्य फटवणूक रॅकेट मुखार हाडिल्ल्याचो दावो केल्लो. हातूंत 7 मुखेल सूत्रधार आनी 28 उमेदवारांक अटक केल्या. सरकारान ताका उच्च तंत्रगिन्यानाची फटवणूक अशें म्हणलें जाल्यार विरोधी पक्षांनी पेपर फुटिल्ल्याचो आरोप करीत जापसालदारकी स्विकारपाची मागणी केल्या. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सोंपता. 20 जुलयाक अधिवेशन सुरू जालें. राज्यसभेंत खण आनी खनिजां उदरगत आनी नियमन दुरुस्ती विधेयक 2026 विचारा खातीर आनी संमत करपा खातीर घेवपाचे आसात. तशेंच लोकसभा आनी राज्यसभा दोनूय खाजगी वांगडी कामकाज हातांत घेवपाचे आसात. ह्या अधिवेशनांत जायत्या म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चा आनी विधिमंडळ कामकाज जालां. आयज निमणी बसका जाल्ल्यान दोनूय सभाघरांनी स्थगीत करचे पयलीं नियोजीत कामकाज पुराय करपाची शक्यताय आसा. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी आयज समाज सुदारक अहिल्याबाई होळकर हांकां तांच्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपलीं. भारताचें दायज सांबाळपाक आनी ताची पुनर्स्थापना करपाक तांच्यांनी अतुलनीय योगदान दिलां. तातूंत देवळांचें नवनिर्माण आनी तीर्थथळांची उदरगत हांचो आस्पाव जाता अशें तांणी सांगलें. अहिल्याबाई होळकर हांणी बायलांचें शिक्षण आनी विधवा पुनर्विवाहांक चालना दिवन बायलांक सशक्त केलें अशें शहा हांणी म्हळां. त्यो लोककेंद्रीत प्रशासक, उपाट साहस आनी प्रभावी प्रशासनाचे एक असाधारण आदर्श आशिल्ल्यो अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. तेलंगणाच्या बंदखण वेवस्थे खातीर पयलेच खेपे 78 कैद्यांनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओपन स्कुलिंग वरवीं SSC परीक्षा उत्तीर्ण केल्या. बंदखणीचे महासंचालक डॉ. सौम्या मिश्रा हांणी तांच्या कामगिरीचें इनाम म्हणून तांकां शिक्षेत खासा सवलत म्हणजेच खाशेली माफी जाहीर केल्या. तेलंगणा बंदखण विभाग आनी NIOS हांचे मदल्या करारा प्रमाण चार्लापल्ली, निजामाबाद आनी हैदराबाद ह्या बंदखणींतल्या 108 कैद्यांनी परीक्षे खातीर नांव नोंद केल्लें. शिक्षकांची वेवस्था करून तांच्या पगाराचो खर्च बंदखण विभागा वरवीं करताले. घरमंत्री अमित शहा, भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा आनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S जयशंकर हांचे सयत हेर केंद्रीय मंत्री राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन हर घर तिरंगा मोहिमेंत वांटेकार जाले. घरमंत्री शहा हांणी नवी दिल्लींतल्या आपल्या राबितो घरांत तिरंगो बावटो उबारलो. हे मोहिमेक लागून भारतीयां मदीं देशभक्ती आनी देशा विशींचो अभिमान अदीक घटमूट जाता अशें तांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टा वरवीं म्हळां. भारतीय हवामान विभागान बंगालच्या उत्तर खाडीचेर उण्या दाबाचो पट्टो निर्माण जाल्ल्यान आयज अस्तंत बंगाल आनी ओडिशांत तुटंगरांचो पावस पडटलो असो अदमास उक्तावन रेड अलर्ट जारी केला. हवामान विभागाच्या म्हणण्या प्रमाण फाल्यां मेरेन छत्तीसगडांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, उदेंत उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, झारखंड, मध्य महाराष्ट्र, कोकण, गोंय आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत व्हड प्रमाणांत पावसाची शक्यताय आसा. BCCI आनी अफगाणिस्तान क्रिकेट मंडळान अफगाणिस्तान भारता आड दिल्लीच्या अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियमांत 13 ते 17 सप्टेंबर मेरेन 3 मॅचींच्यो T20 आंतरराष्ट्रीय मालिकेंत भारता आड खेळटलो अशें सांगलां.
ही माळ अफगाणिस्तानाच्या फ्युचर टूर्स कार्यावळीचो एक भाग असून ती भारतात खेळटले. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें.